गोंय विधानसभे खातीर सोमार दीस विक्रमी 78.94% मतदान जालें. सांखळे सगळ्यांत चड 89.64 जाल्यार बाणावले सगळ्यांत उणें 70.2% मतदान जालें. 10 मार्चाक थारतले 301 उमेदवारांचे भवितव्य. सोमारा जालो विक्रमी मतदान. LGBT मधू गुप्तान बजायलो मतदानाचो अधिकार. मतदानात वांटेकार जायात, लोकशाय घटमूट करात, मतदारांक मारलो उलो. मोग आसाच पूण मतदानूय गरजेचें. जोडप्यांनी उत्साहान घेतलो मतदान प्रक्रियेंत वांटो.